मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत तेजे केल प्रवादी देवाचें दर्शन पळोवन आसा आनी ह्या दर्शना सरे स्पर्धे खोटेपण आदरतले इज्रायल प्रजे नाश करूंक देवदूतांक धाडटा आनी कोणें आपली चूक वळखून घेतला तांच्या कपालाचेर गुर्त करूंक देव सांगता आनी अशें कोणाच्या कपालाचेर गुर्त आसा तांकां कितें वायट करनासतना उरल्या समेस्तांक नाश करूंक देव फरमायता. तर हें दर्शन आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. पळय देवान आमकां ह्या संवसारांत दवरला बरी जिणी जिवच्याक, पूण थोड्या फावटी आमी बरी जिणी सांडून वायट जिणी आमी जियेता. त्या देखून वायट जिणी जियेल्या तक्षण आमचे चुकी आमी वळखून घेवन आमी बोक्षणां मागल्या देव आमकां बोक्षिता. अकरेक देव बऱ्या मनशां इनाम दिता आनी खोट्या मनशांक देव शिक्षा दिता असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत चुकून पडल्या आमच्या भाव भयणी थंय आमची जबाबदारी आनी कर्तव्य कितें म्हणलें जेजू आमकां सांगून आसा. वय आमी कुटुंबा समाज आमी जेवन आसा, आमी सगळे आसकत आमी चुकून पडटा आनी हेर चुकून पडटात. आमी चुकून पडल्या वेळार हेरांतान आमी बोक्षणें आशेता, तशें हेर चुकून पडल्या वेळार आमी मोगान तांकां बोगसूंक तयार आसूंक जाय. वय ह्या समाजांत कुटुंबांत राग आनी द्वेश चडात आसा. एकामेकां आमी बोगशिनासतना आमचे संबंद आमी तुटोवन घेवन आसा. सदां झगडीं मोसोर हगे लढाई चडात वेता बोक्षणें नासतना. जर तर आमी बोक्षणाचें स्पिरीट दाखयल्यार लढाई राग द्वेश बंद जाता, शांती संबंदान आमी जियोंक शकता. ते देखून जेजू आज आमकां सांगून आसा बोक्षणाचें स्पिरीट आमचें थंय आसा करूंक. देव आमकां सदांच बोक्षिता. जेजून क्रुसांतान आपल्या दुस्मनांक बोक्षिला, तर हो बोक्षणाचें स्पिरीट सदां आमचें थंय आसूंक जाय. ते देखून आज जेजू वांजेला आमकां सांगून आसा, 3 वाटो दाखोवन आसा. चुकून पडल्या आमच्या भाव भयणीक आमी कशें बरें करचें. पयलें ज्या चुकून पडल्या भाव भयणीक आमी मोगान भेटून घेवन मोगान आमी तांकां तिदून घेवन आमी तांकां बरे वाटेक हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय. जर तर तो मनीस आयकना जाल्यार आनी दोगां त्या गांक बऱ्या मनशां सांगाता घेवन आमी ताका बऱ्या वाटे हाडूंक प्रयत्न करूंक जाय. तांकां आयकना जाल्यार आमी पयस बी कळोवंक जाय. अशें चुकून पडलो आमच्या भाव आनी भयण बरी जासर आमी हर प्रयत्न करूंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा. अशें चुकून पडल्या भाव भयणी आमी तशें सोडचें न्हय, बगर तांकां बऱ्या वाटेक हाडूंक आमी हर प्रयत्न करूंक जाय. त्या देखून बोक्षणाचें स्पिरीट आमच्या थंय आसल्यार आमचे संबंद बरे उरतात. बोक्षणें जाल्यार आमचे संबंद तुटतात. पाताक आमकां देवातान अलग करता, मनशातान अलग करता. कितले बेगीन आमी चुकी वळखून घेता, कितले बेगीन आमचे चुकीचें बोक्षणें मागता आनी हेरां बोक्षिता, तितले बेगीन आमचे संबंद एकामेका लागीं आनी देवा लागीं बरे जातात. ते देखून बोक्षणाचें स्पिरीट आमचे थंय माय मोग वाडयता, तुटून गेले संबंद बरे करता. ते देखून कशें आमी चुकून पडल्या वेळार हेरांचें बोक्षणें मागता, तशें हेर चुकून पडल्या वेळार आमी मोगान आनी खुशयेन आमी तांकां बोगसूंक जाय. कितले चड आमी बोगशिता तितले चड आमचे संबंद कुटुंबा समाजींत बरे उरतात. बोक्षण्या वरवीं आमचो संबंद एकामेका लागीं बरो जाता. बोक्षणें मागल्या वेळार आमचो संबंद देवा लागीं बरो उरता. ते देखून एकामेका आमी बोगसून जियोंक चाक आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.